सो हॅलो गायज सगळीं कशी आहाय कितें करताली आनी होप तुमी मुगे रेसिपी लायक जाताय म्हण ओके आनी तुमी न्हू ट्राय करून चोया मुगे रेसिपीज आनी म्हाका कमेंटा सांगल्या जाल्यार आनी आयज न्हू तुमकां एक रेसिपी दाखयता टी टायम फिलोज गोवन फिलोज ओके टी टायम आमी चाय करताय आयज आमी हेचे आता इंग्रेडियंट्स हेचे व्हीट फ्लावर आनी ई सॉल्ट ई जॉगरी 2 बनानास हे तांतें आनी कोकोनट हे बाउलबो आनी हेजो पावडर हेज केला एलची पावडर ओके वनिला देखून घालूंक जाता कोणा वनिला टेस्ट जाय तो ओके आनी हे आतां मिक्स कोत्ताले पयलें हे कोता स्मॅश कोता हे बनाना केळी हेंचे हांव बनाना स्मॅश कोता हे सारकें स्मॅश कोता आतां हेचोय आतां स्मॅश केले बनाना अशें करून स्मॅश केला बरें आतां हितून जॉगरी घाता ओके गोड घाता हेचोय आतां जॉगरी घायला गोड घायला ओके हेचे बनाना जॉगरी आतां ती दोनी स्मॅश कोता बरें मिक्सिंग कोत्ता ओके अशें करून हेचोय आतां जॉगरी आनी बनाना सारकें मिक्स केलें बरें मिक्स करूंक जाय तें अशें करून आनी आतां न्हू हांव हें घाता नाल्ल घाता सोय तुका जाय तितू घालपाची ओके तुगे क्वॉन्टिटी तूं कितू कोता तूं कितू जाय तेचोयन घालपाची आनी ती मिक्स कोता बरी मिक्स कोता आतां न्हू हांव हें घाता पीठ घाता हांव एशें कोन्न कोता मुगे स्टायलीन म्हणजे हांव जाणटे भाशेन कोता ओके मिक्स कोता आनी मिल्कूय घालूंक जाता लिक्वीड एश करपा आतां हांव उदक घाता उदक घालून कोता मिल्कूय घालून पातळ करपा जाता जाय तितूलें करपाचें तुका कितकू जाय तें कितू पातळ जाय तें आतां तें कालोवपाचें सारकें हेचोय आतां मिक्स केलें चोय अशें करून केलां मिक्स बरें आतां एक घाता होचो एक वानीक मिक्स करते हेचोय आतां एलची पावडर घाता टेस्टाक ओके वनिला एसेंस देखून घालूंक जाता वनिला देखून घालूंक जाता वासा बरें तुमकां वनिला लायक जाता जाल्यार आनी हांवें हें मिक्सिंग उदकान केलां ओके आनी तुमच्यान मिल्क घालून देखून करूंक जाता आनी तुमकां स्वीटनस बी तुमकां जाय ते भाशेन हेचें सॉल्ट घाता आतां हें सगळें घायलें हांव मिक्सिंग सगळें केलां हेंचें चोय एशें करून ओके आनी आतां तें फ्राय करपा वयता हांव गॅसीचेर दवरता फ्रायींग पॅन दवरता आनी फ्राय कोता हेचें आतां फ्रायींग पॅन दवरला गॅसीचेर दवरला आनी आतां हांव ती ऑलरेडी गरम केली तेल घाता घी देखून घालूंक जाता तुमच्यान हांव तेलान कोता मुखो कितें हांव तेशें करून कोत्ता ओके घी देखून घालून करपा तुमी हेचें आतां कायल गरम जाली ओके आनी आतां हांव तितू घाता हांव एक एकू घाता हांव मदें एक घाता मागीर रावंड जाता तें शीप एशें करून रावंड जाता हेचोय आतां हें कोत्तिता ओके एशें करून हेचोय आतां दुसरो घायला ओके हेचोय आतां आनी घायले ओके आनी दोन घायले पयलीं एक एकू घायलोलो एशें करून रावंड जाता एक एक घायले चोय आतां हे गोवन फिलोज जाले रेडी टू ईट आमगे टी टायम ते आतां आमी चाय केले ओके तुमी एशें करून कोराय चोय एक म्हणटा गोवन फिलोज ओके आनी रेडी टू ईट आनी सर्व करपाचें मागीर सोमतें आनी तुमकां रेसिपी म्हगेली कशी लागली ती लायक जाल्यार म्हाका कमेंट कराय ओके आणि टिल देन बाय टेक केअर लव यू ऑल.